केप्यां आमी ज्या जाग्यार साकून ग्रावंड रियलिटी लोकांचे समोर घेवन आयिल्ले आसा, सरकाराचे दोळे आनी कान उगडपा खातीर घेवन आयिल्ले आसा. गोंयकार भावांक वेवसाय करपा खातीर जेन्ना कितें बिजनेसाक ट्रेड लायसना जाय जाल्यार खुबश्यो कटकटी सहन करपाक पडटा की हे पेपर हाड ते पेपर हाड, आनी तितूंत गोंयकार बेजारताय बीन आनी भुरगे काम नाका म्हणटा. आयज आमी जेन्ना ह्या जाग्यांनी आयिल्ले आसा, हांगा भायले लोक युपीचे, राजस्थानी, बिहारी, तांकां बिंदास प्रमाणे शेतांक वेवसाय करपा खातीर ट्रेड लायसना मुन्सिपाल्टीन दिल्ली आसा. सरकार म्हणटा शेतां वाचया, भातां वाचया. आमी शेतां रोवपा खातीर एग्रीकल्चरा खातीर कितल्योश्यो स्किमी इम्प्लिमेंट केल्ल्यो आसा, तुमी त्यो घेया. पूण सरकाराचो एक पावल ज्या दिशेन चल्लां, ह्यो जमनी ज्यो आसा ज्या तरेन हांगा रस्त्याचे सायडीच्यान फिलप करप चल्लेलें आसा आनी भडकावपाचें चल्लेलें आसा. शेतां वाचया म्हणणारो सरकार जेन्ना दिसता ह्या रस्त्याच्या सायडीच्या सरकाराचे कितलेशे अधिकारी ट्रॅव्हलिंग दिसा उजवाडा करता आसतले, पूण जेन्ना दिसून सुद्दां ह्या गोष्टीचे खंय तरी कामां बंद करपा खातीर ऑर्डरी येना जाल्यार दिसता की सरकार उलयता करता. एक सरकाराच्यो स्किमी आसून सुद्दां कितें फायदो जेन्ना जमण्योच उरच्यो ना शेतां रोवपा खातीर. आयज ह्या माध्यमांतल्यान केपेचो हो विशय आमी घेवन आयिल्लो आसा. हांगाच्या लोकांनी उलयल्लें आसा की जेन्ना पावस पडलोच ना उदक खंय रस्त्यार पावल्लें आसा, ज्या तरेन शेतांक हांगा माती घालप चल्लेलें आसा आनी ज्या तरेन रस्तो हांगा वायंडींग करून ह्या लोकांक चान्स पडलेलो आसा. कित्याक एक स्टायल जाल्ली आसा की गोंयकार जे ओनर आसा ते भायले लोकांक अशा लोकांक हांगा वेवसाय करपा खातीर प्रोत्साहीत करता, भाडें घेता, कमी प्रमाणांत हांकां लोकांक हाडून दवरप, लेफ्ट रायट फाटले फुडल्यान माती घाला, शेतां पुरया आनी तुमी कांय वर्सां हांगा वेवसाय करा, हें खंय तरी सांगली वता. आनी अशे तरेन हे जे भायले लोक आसा हेचो फायदो घेता, आपलो वेवसाय वाडयता आनी अशे तरेन ही शेतां जी वाट लावन उडयल्ली आसा. हितूंत शेतांक जशी माती घालून हे हांगा मुखार फिलप करपाचो प्रकार तुमकां मुखार मोठ्या प्रमाणांत दिसतलो. हांगा सगळी ही जमनी आसा ह्यो हडप करपाचो प्रकार चल्लेलो आसा. हांगा थोडी माती हाडून वतलेली आसा, जशे जशे ही माती मुखार वतीत वतले हांगा प्लॉटी जातलो आनी तेजे नंतर अशे हे बिजनेस करणारे जे लोक आसा ते हांगा येवन भाड्यांनी ह्यो जागे घेता आनी हांगा वेवसाय करता. आतां ह्या जशे आमी मुखार वतले तुमकां अनेक बोट दिसतलो. हांगा फर्निचर करपाचे भाड्यांनी तेणी दुकान घेतलेले आसा, ते आसा युपीवाले. आमी मुखार वतले बोर्ड पयला आसतलो तुमी, ही शेताची जमीन फिलप केल्ली आसा आनी जशे मुखार वतले हांगा शिमिट घातलेले आसा, मुखार भितर फर्निचर आसा. भैया आया क्या पात्राम, आया तुम्हारा हाँ कभी आता है पात्राम? शाम के टाइम आते हैं. हाँ दुकान डालने के लिए परमिशन किसने दिया आपको? मेरे को तो मालूम नहीं पात्राम, मैं कामगार आदमी हूँ, जहाँ काम मेरे को लगा दिए काम कर रहा हूँ. ट्रेड लाइसेंस वगैरह कुछ है आपके पास? हमारे पास नहीं, सेठ के पास होगा. खेती में आप दुकान डाल रहे हैं? ये तो मेरे को नहीं मालूम है. साइड में मट्टी कौन डाला है? ये साइड में मट्टी मेरे को नहीं मालूम है कौन डाला है, लेकिन डाला है. आपको दिखता है ना आजू बाजू में खेती है? खेती ये मट्टी जो है, ये रोड जो बनाते थे इसका मट्टी डाला हुआ है. और ये साइड में ये जो प्लॉट बनाने का काम चल रहा है इसका जगह ये है, उसने डाला है. हाँ उसने डाला है. आप लोग क्या इधर खरीदा है क्या, भाड़े से रह रहे? भाड़े से है. भाड़े से कितना साल हो गया अभी? मेरे को तो अभी 2 महीना हुआ, इसके पहले 3 महीना की 4 महीने पहले. आप कौन से गाँव का है? यूपी से. नाम क्या है? कनिकराम. कनिकराम. हाँ ओके. या दुकानातल्यान जेन्ना आम्ही कनिकराम आमच्या कडे उलयला तो युपीचा आसा आणि हा व्यवसाय चाललेला आसा आणि फर्निचराचे हे दुकान भाड्यान तेणी घेतलेलं आसा. आणि मुखार आम्ही जसे वतले दुकानाच्या दुसऱ्या सायडीन आम्ही तुमकां दाखयता, हांगाय तोच प्रकार चाललेला आसा. तो म्हणटा जमनीच्या ओनरान खंय माती घालपाक लायल्या आणि माती घेवन वतना आम्ही तुमकां दिसतले फाटल्यान हे सगळे कवर केल्ले आसा. हो प्रकार तुमकां कॅमेऱ्याचेर आम्ही घेतला, फिलप करून करून हे जमनी हडप करप आनी अशे ह्या भायले लोकांक भाड्यांनी रावपा खातीर दिवप. आनी सायडीच्यान पयलें जाल्यार शेतावळ जी आसा उदक वचपाक सुद्दां चान्स ना अशे तरेन हांगा पयलां आसा. हो कॅनल आसा आनी हे उदक फुगलेलें आसा, पावसूच पडलो ना. पूण मुखार पयलें जाल्यार तुमकां आनी जशें आमी म्हणलां की हांगा जो स्टील डिलरांक बसला तेणें हो जमीन जी शेताची हडप करून हांगा हो स्ट्रक्चर उबारलेलो आसा. आनी ही जमीन तुमी फाटल्यान पळयत जाल्यार हांगा जमीन दिसतली, शेतांक आमी पावल्ली आसा. ही शेतावळ आनी ही फिलप करप चालू आसा आनी मुखार वतली जाल्यार तुमकां दिसतली शेतांक आमी आसा. पूण फाटल्यान जशें मुखार जमीन हडप केल्या माती घालून मदीं हें स्ट्रक्चर उबी केलां आनी फाटल्यान अनेक फाटी तुमकां दिसतले हे रूम जे कामगार वर्ग आसा तेंकां रावपाक कपडे सुकपाक घातलेले आसा. आनी अशे तरेन हो आडो काडून ही जमनी हडप करपाचो प्रकार केप्यांक चल्लेलो आसा. हे तुमी पयला आसतले हे बांदकाम चिरे लावन केल्ले आसा
आनी माती ह्या एरियेक फिलअप केल्ले आसा. हे वाठार आसा वो शेताचो. हे तुमकां शेतां दिसतलीं. हांगा सद्याक तरी शेतां रोयिल्लीं ना. जशीं जशीं आमी मुखार वचत जाल्यार शेतांक आसा. आनी हे सगळीं शेतावळ केप्यांक सद्याक हे जमनी खरेदी करणारे भायले जे लोक येवन वेवसाय करणारे हांकां घेवन शेताच्यो जमनी माती घालून फिलअप करून भाड्यांनी दिवन मुखारल्या येणाऱ्या काळांत ह्या जमनीचेर मोठे प्रोजेक्ट हाडपाचें काम केप्यांक चललेलें आसा. ह्या खातीर आमी हो विशय केप्यां सावन घेतलेलो आसा की पावसाक जेन्ना उदक मोठ्या प्रमाणांत साठतलें जाल्यार हें उदक वचप खंय. कित्याक चारी सायडीच्यान हो जो कॅनल आसा त्या सायडीच्यान एक बांदकाम चललेलें आसा, ह्या सायडीच्यान बांदकाम चललेलें आसा. हें उदक पावसाक वचपाचें खंय. दोन दिसांचो पावस बारीक सारीक पडला तरी आसतना हांगा उदक फुगलां. आनी ह्या शेतांक आयज आमी ही ग्रावंड रियलिटी घेवन केपेंच्यान आयिल्ले आसा. सरकाराचे आनी प्रशासन जे मुन्सिपाल्टी एरियेनी जे कोण ही ट्रेड लायसना हे गैरव्यापार करपाक वेव्हार करपा खातीर दिता तेंचे दोगळे उगडपा खातीर आमी हो घेतलेला. वही जो जागा आसा जी माती घातलेली आसा फिलअप करतले शेतां पुरयतले आनी मुखार ह्या जाग्यांनी आनी दुकानां भाड्या खातीर येतलीं. आनी हें उदक साचलेलें आसा तें खंय तरी पावसाच्या दिसांनी जागो नासून रस्त्यार पावपाचें. ही माती आतां घालप चालू आसा, प्लॉट करप चालू आसा. शेतां जीं आसा न्हू माती घालप चालू आसा. तुमी कितें म्हणटा हेजेर? फाल्यां जेन्ना पावस पडटलो त्रास तुमकांय बीन आसा. मातसो पावस पडलो उदक वयर सरलां, जें मदीं उदक वचपाक वाट जाय ती माती केला. त्या रस्त्याक थिंगा मदीं पायप घालून उदक सोडपाक जाय आसा. ते कांय चिंतप नासतना ताजे प्लॅनिंग करनासतना तिंग रस्ते केला आनी सगळें उदक ह्या वर्दान आडवन उरला. म्हणटकच ते मातशें गव्हर्मेंटान चोवपाक जाय न्हू पयलीं. पण शेतांनी रस्ते करपाक येला आसा काय म्हणटा? आतां ज्या तरेन हांगा मुखाल्यान दुकानां उबी आसा, माती घालून फिलअप केल्ली आसा. सरकार म्हणटा की शेतां वाचया. आमी स्किमी कितल्योश्यो सरकार गोंय सरकार दिता लोकांक, पूण एक सायडीच्यान शेतांत खंय तरी काबार करपाचो प्रयत्न करतात. काबार करतात म्हणटा. आतां कितें जालां आमकां कांय खबर ना. कोण म्हणटा तशें कमर्शियल जालां, आमकां कांयच खबर ना. सो आमी इतलीं वर्सां तर 30 वर्सां जालीं आमची घरां खायना, आमी हिंग रावता. पूण अशी चोवपाक वायट दिसता की जायतीं वर्सां आमी बरीं सारलीं, शेतां मोडां बरीं चोवन सारलीं आनी आतां हें सगळें कितें जाता तें आमकां बरें दिसना. पूण आमी नाणा कितें जाता आनी कांय जाता. एक सायडीच्यान आमी रस्ते वायंडींग करता, दुसरे सायडीच्यान आमी उदक भितर यो म्हण वाट दिता. कित्याक शेतां पुरयलीं उदकां वचपाक वाट ना. जायच आसलें आमकां रस्तो, मातशें वायडनींग जाय आसलो. कित्याक मेन रस्तो जाता आनी एकदम नॅरो जातालो. सो रस्तो केलो बरो आहा. बरो मागीर हेर जाता तें कितें जाता तें खबर ना. ओके, पावस म्हाका दिसता मातशें मातशें पडला, पूण उदक ज्या तरेन फुगलां पावसाक. ऑलरेडी रस्त्यार येयलें उदक येयलें. सो पावसाक कितें जातलें काय म्हणटा? तेंच म्हणटा आमी. आमी तेंच चिंतात पावसान कितें करतले काय म्हणून. आमकां दिसता कडेन गव्हर्मेंट कितें घालतलो आसता, कितें तरी करता आसता. कोणी गोंयकार बिजनेस करता जाल्यार ट्रेड लायसन करपाक इतली कटकट्यो, पूण ह्या शेतांक जेन्ना ट्रेड लायसन दिल्ली आसा क्वेशन मार्क आसा काय म्हणटा मुन्सिपाल्टीचेर. क्वेशन मार्क मुन्सिपाल्टी. आमची भुरगीं इतली शिकलाय, एकली बिजनेसान गेला, पूण आयज पासून ताका कांयच करूंक मेळना. बॉम्बे वचून ताणें व्हडलें बिजनेस केलें, पूण गोंया येयले उपरांत इतले त्रास पडले. ते म्हणटा आपणा बिजनेस पासून एक वेळार नाका दिसता म्हण. सो हे भाशेन भुरग्यांनी आनी कितें करपाचें? सरकार जें उलयता तें खंय तरी ग्रावंडार हाडपाची गरज. कांयच ना, कांयच ना. हें दिलां ऑलरेडी दुसऱ्यांक कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिलो आसाय. ओके, आनी दे आर देट ऑल्सो आवट ऑफ गोवा हिंगाचे न्हू. ह्या जाग्यार मागीर कितें म्हणटा? खंयची एरिया ही? ह्या जाग्याक म्हणटा पाटो कुशमण. पाटो. हांगा उदक भरलेलीं शेतां आसा, मुखार तुमकां दिसतलीं रोयिल्लीं बीन शेतां आसा. आमी कॅमेराचेर घेतल्या, ही पळय झूम केल्या, ही शेतां रोयिल्लीं आसा आनी ही शेतां पडंग पडलेलीं आसा. आनी मुखार तुमी पळयला आसतलें ह्या शेतांनी मदीं मदीं बांदकाम केल्लें आसा आनी हो रस्तो आसा जें वायंडींग काम चललेलें आसा. जसो कॅमेरा आमी घुंवडायतले जाल्यार ह्यो जमनी हडप करपाचो हो प्रकार केप्या भागांनी कोण करता, कोणें परमिशन दिल्या? हे शेतांच्या मदल्यान ही तांबडी माती घालून हे फिलअप करपा खातीर जेन्ना ट्रक हांगा येता जाल्यार हे परमिशन कोण दिला? मुखार हांगा पयला आसतल्या तुमी रस्तो तयार केल्लो आसा, कोसळल्लो आसा, उदक हांगा व्हांवता आनी मुखार ही तुमकां अशाच जाग्यांनी हे सगळें दिश्टी पडटले. हो हायवे आसा जो केप्यां साकून मडगांव गेल्लो आसा आनी ह्या रस्त्याचें काम जेन्ना चलता जाल्यार हांगा जे सरकारी अधिकारी येतात तेंकां दिसना काय कितें? हो गैरवापर हांगा चललेलो आसा हो जमनीचो, शेतां फिलींग करपाचो. जाल्यार हांगा कित्याक कोणी सरकारी जी यंत्रणा आसा हांकां विचारपा खातीर हांगा येना? हो प्रस्न घेवन आमी आयज केप्यां ह्या शेतांतल्यान आयिल्ले आसा. कित्याक आमकांय वायट दिसता हें सगळें पळयलें जाल्यार हो प्रकार हानिकारक एनवायरमेंटाक आसा.
केपेच्या या शेतांतल्यान हांव ग्राउंड रिपोर्ट मारलेलो आसा की सरकाराच्यो योजना खरेंच गोंयकारां खातीर सारक्यो आसा काय कितें. ज्या शेतांक आमी आसा तुमकां फाटल्यान दिश्टी पडटलें की हांगा पावसूच पडलो ना, कमी प्रमाणांत पावस पडला तरी आसतना उदक साचलां. पावसाक जेन्ना मोठ्या प्रमाणांत पावस पडटलो जाल्यार हें उदक वचपाचें खंय? कित्याक तुमी पळयलां आसतलें दोनी सायडीचें हांगा बांदकाम चालू आसा. एक सायडीच्यान मुखार स्ट्रक्चरूय ह्या शेतांक उबी केल्लें आसा आनी ह्या सायडीच्यान तुमी पळयलां आसतलें हें जमनी हडप करून हेजें फाटल्यान दिसता रेडशें दिसता थंय स्ट्रक्चर शेतांक उबी केल्लें आसा. उदक वचपाक वाट ना. आमी आयज ह्या माध्यमांतल्यान जेन्ना हिची ग्रावंड रियेलिटी ह्या शेतांतल्यान घेवन आयिल्ली आसा. केपेचो हो भाग जेन्ना हो रस्तो तुमकां दिसतलो ही हायवे आसा. कितलेशे सरकारी अधिकारी ह्या रस्त्यान डेली ट्रॅवलिंग करताय बीन आसतले, कोणाकच दिसना. दोळे आनी कान बंद करून हे सरकारी अधिकारी हेज्या रस्त्यान पास जाता जाल्यार तुमकां जो पेमेंट तुमी मंथली घेता खरेंच त्या कामाक घेता काय कितें? कित्याक सरकाराची जी पावलां आसा, इलेक्शनाचो काळ आयलो म्हणटना शेतां वाचया, तुमच्या भुरग्यांक शेतां काम करपा खातीर लाया, शेतां सोडनाका, आमी प्राधान्य दिता, आमी स्किमी इम्प्लिमेंट करता, शेतां भाटां वाचया, हो सरकाराचे नारे. पूण ज्या तरेन जमनी हडप करपाचो प्रकार ह्या जाग्यांनी चललेलो आसा, पयस न्ही जेन्ना रस्त्या वयल्यान दिसता सादारण 1 किलोमिटर सुद्दां ना, 100 मिटरांचे हो प्रकार चलता जाल्यार गांव गांवांनी कितें चल्लां आसतलें ज्या जाग्यार दिश्टी पडना तेंय तुमी आयज चिंतपाक जाय. ह्या माध्यमांतल्यान आमी आयज हो विशय घेतला की पावस पडनासतना जेन्ना इतलें उदक फुगलां जाल्यार मुखार पावस पडटलो जाल्यार कितें जातलें? जे जमनी हडप करपाचो प्रकार चल्ला, जे भायले लोक येवप आनी तेंकां जमनी दिवप, जे भाड्यांनी जमनी दिता तेंकां सांगप की फिलअप तुमी फाटले फुडल्यान सायडीच्यान करा आनी कांय वर्सां जाले ना जमनीचो ओनर आसा ह्यो जमनी रिटर्न घेता आनी खंय तरी हांगा स्ट्रक्चर उबी करता, पूण शेतां जीं आसा तीं काबार जायत आसा. ह्या खातीर आमी मागता की सरकारा कडेन मुन्सिपाल्टी कडेन जी ट्रेड लायसनां ह्या शेतांनी व्यापार करपा खातीर दिल्ली आसा हेका जबाबदार कोण? पयशे करतना पयशे लोकां कडल्यान घेतना, लायसनां दितना, पर्यावरणाक जपा, शेतां वाचया, मुखार गोंय सुंदर उरतलें जाल्यार अशा जाग्यांनी हे बारीक बारीक गोश्ट्यो चलता थंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. हो मुद्दो आमी घेता तेन्ना ह्या शेतावळीक आमी आसा, पूण ह्या शेतावळींतल्यान जेन्ना हो ग्राउंड रिपोर्ट आमी मारता जाल्यार आमकां वायट दिसता. सादारण म्हाका दिसता 80% हांगा स्ट्रक्चर उबी करपा खातीर जमनी फिलअप केल्ली आसा आनी मदल्यान खंय तरी रस्तोय बीन काडलेलो आसा, पूण हांगा विचारपी कोण ना आनी ह्या लोकांक भंयूय बीन ना. हो व्यापार जेन्ना यूपी वाल्या राजस्थानी येवन करपाक लागल्या, येदो व्हडले बिजनस सेटअप केल्या, इतले लोखणाचे प्लांट हांगा जे स्टील ह्या सरावंडींग वाठारांक सप्लाय जाता जाल्यार कोण कित्याक विचारना? आयज हो विशय आमी घेतला. आमी ह्या भागांतल्या आमदाराकूय विचारतले, एल्टनाकूय विचारतले की हे जे चल्ला जमनी हडप करपाचो प्रकार कित्याक स्टॉप जायना. आयज आमी प्रश्न घेतला, ग्राउंड रियेलिटी घेतल्या, कित्याक तुमच्याय गांवांनी अशें समज घडटा, आवाज उठया. कित्याक येणाऱ्या काळांत जे शेतकरी वर्ग आसा, जी शेतां आसा, काबार जातलीं आनी आमी म्हणटा सरकार जे नारे दिता शेतां खातीर आमी कितल्योश्यो स्किमी इम्प्लिमेंट केल्ल्यो आसा, शेती करा, हे फक्त नारे सरकारा पुरतेच उरतले. जे सरकार उलयता ते खरें जमनीर इम्प्लिमेंट करता काय कितें हो प्रश्न आयज आमी ह्या केपे भागांतल्यान ह्या शेतांतल्यान घेवन आयिल्ले आसा. कित्याक हांगा रस्त्याक तेंकूनच हो प्रकार जर चललेले आसा आनी ह्या सायडीच्यान कितलेशे आमदार गेले आसतले, मिनिस्टर गेले आसतले, सरकारी अधिकारी गेले आसतले, पूण हांगा पावस पडनासतना सुद्दां उदक फुगपाक लागले आसा. कित्याक उदक वचपा खातीर वाट ना ही केप्याची स्थिती आसा. देव बरें करूं.